देव बरो दीस दिवं. हांव सालू डिसुजा गोवा अंजुनासान उलयतां. हो सांजाव आमकां आमच्या वडिलांनी सुरू केल्लो आसा. त्याच्या वयर हांव तुमकां थोडी म्हायती दिवंक सोदतां. बावतिस्ताच्या जल्माची परब 24 तारीख जुनाची. खरेपणी कातोलीक पवित्र सभा खंयच्याच सांता बोगदाची जल्माची तारीख मनयना, पूण तांच्या मरणाचो दीस आसा तो मनयता. कित्याक त्या दिसा ती स्वर्गाक जल्मली सोडून आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची परब, आमची सायबीन मायची आंकवार मारीची जल्माची परब आनी जुआंव बावतिस्ताच्या जल्माची परब. कित्याक ती पातकाविने त्या संवसारान जल्मली. आयज जेन्ना आमी ही परब मनयता तेन्ना ताका परंपरा लागलेली आसा. आनी ही परंपरा कितें भाशेन आमच्या पुर्वजांनी एक हेतू घेवन एक अर्थ घेवन घडोवन हाडलेली. दर्या बांयत उडी मारप. जुआंव बावतिस्त आपल्या आवयच्या कुसव्यान आसतना जेन्ना आंकवार मारीन आपली मावशे भयणीक एलिझाबेथीक भेट केली आनी तिका नोमान केले तेन्ना ताणें खुशालकायेन तिच्या कुसव्यान उडकी मारली. म्हणटात जेजू जो आंकवार मारी सव्या आसलो ताका ताणें वळखलो आनी तांची भेट जाली. खुशालकायेन उडकी मारली. आयज हे मतीन दवरून आमी एक बांय जी आसा तो एक कुसवो कसो उडकी मारता. दुसरें म्हणल्यार तातूंत उदक आसता. जुआंव बावतिस्त व्हडलो जाल्या उपरांत उदकान स्नान दितलो आनी उदकान स्नान दिवन जिविताची नवसरणी बदलणी करपाक तो उलो मारता. ह्या पासून उदक आसा. आमचे परंपरेन दुसरें आसा हें कोपेल आनी हे कोपेल आमी पळयत जाल्यार फुलां फळां निसर्गी वस्तूंनी ते सजयला. जुआंव बावतिस्त कितें न्हेसतालो? जुआंव बावतिस्त सादो निसर्गी जें आसा तें न्हेसतालो आनी ह्या पासून ही सजावट आमच्यान म्हणपाक जाता. हे परबेक आमच्या गोंयांत केरीत भाशेन जावयाचें फेस्त म्हणटात. म्हणजे जे कोण नवेच काजार जाल्यार ते आपले व्हंकलेक घेवन आपल्या मावडे वेतात आनी व्हंकल वेता आसतना खंय पणस घेवन वेताली. सासूमाईन पणस धाडला म्हूण आपल्या घरा व्हरून दिताली. काय बरी एक्सचेंज, मोगाची एक्सचेंज. तेच बरोबर जी सिजनल फ्रुट्स आसात, गांवठी फळां जी तेन्ना जातात, आंबे, ओणसां आनी हेर दुसरी फळां जी आसात ती खावून खुशाल जाताले. आनी ही समरमणी सादी समरमणी खुशालकाय जोडपाची समरमणी आसली. परंपरेन ती मुखार वचत रावली. वेता वेता जायतो बदल तातूंत आयला. तेच बरोबर आनीक एक परंपरा आसली जंय आंकवार चेडवां जी आसा ती आपल्या हातान फुलां घेवन फळां घेवन खंय बांयच्या कांठार रावताली वो फोंडारे आसात थंयसर रावताले ती उदकांत उडयताली. आनी जे आंकवार चेडे आसात ते उडकी मारून ते काडटाले. पण काडटा ताका लग्न जावपाक मेळटा अशें न्हू, पूण ही परंपरा आंकवार चेडवां वो आंकवार चेडे आपणाच्या लग्नाची तयारी वो उमळशिकेन ती खुशालकाय. तशेंच ही परंपरा आसा जी नवी भुरगीं जल्मतात तांकां येवकार तांकां सत्कार करतात. जाल्यार ही परंपरा जुआंव बावतिस्ताच्या जल्माची परब मनोवपाक जी खुशालकाय आसा ती घेवन मुखार वताली. आयज आमची परब खंय पावल्या. आयज दीदी बोळे आवय तिघी जण एकदम नाही तर आखिर पाय तो हे आमच्या जाणट्यांनी करून दवरलेले आसा तेच आमी फुडें व्हरता. जुद्यो ज्यो आमी पडोवंक वयता बापा, आमच्या जोण एकल्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमकां जोण एकल्याक राख आनी सांबाळ म्हणून मागता. हे आमी मागणें करता जेजू क्रिस्ताचे नांवें. आमेन. बापाचे पुताचे पुत्र. आमचे जाणटे जे कोण मरून गेले तांचे ओतणे पासता थंय जायना नुसतं आसलें न्हू. ना ना हो ना. कितने वर्सां ताका आयज तिकेट मेळ्ळ्या. काल तिकेट मेळ्ळ्या ट्रेन.
साजांव साकर कुरपेचो दोंगर जुद्यांचो कोरया रे गोबर जुद्यो रे जुद्यो फुडें रे वयर वयर हा San João a mim monoitão Goito San João warana mi monoitão San João je não getão udok não tão योगोच्या किनपोणोस हाड बेगी पणसाका तुरगो सेवेरी Gato tre Tukura marla sora potel kela Sanna budon kare marseli Admas gantla ruchik sala ताटान घालून दी कोत्यासेली Matol ale pele Shoyo vinagre doce holle Attorio kela porun halla patule Kol kol filos yete volle Kari inas loje naka Hatgo Valyanka ik mioje natuka Korche asa Udoi paka paka कोटेन बुरून दी गो माका On porkela Borre sala Pati pude rusar tsoinaka माथ्याक फुलांचे कोपेल घालून जावयाक हाडला कांदार मारून गुंटाती वाजोवन मोठ्या नवाज करून सारदी नागे भायचेरिया गीता गावून सांजाव म्हणून बाय तुड्यो मारता सगळीं झाडां बरींच नाचोता वर्सांच्या वर्सां सांजाव मनयता फेस्ताची कुशालकाय वाडटा बाबा होयना कशी एकठांय जाता आख्ख्या गोंयांत सजेव गाजयता San João, San João, San João, San João San João a mim monoita गोंयचो हो San João वराना मी मोनयता San Joãoचे नांव घेता उदक न्हांवता San Joãoचे नांव घेता उदक न्हांवता पावसाचो म्हयनो हो जुनाचो मळबान गोडगोण जाला गोपाचो पावसा सारा दिसता रे आयज बरो कित्याक दिसवो तो दासा जावाचो सगळ्या कालोन हांगा फेस्ताचो दांदोडेताय जाल्यार चालू चल आतां सगळीं आमी वचुया San Joãoचो दिसो तुलो आतां नाच उडी मारुया San João
वावाचे फेस्त करूया माथ्यार कोपेलां घालून दीस हो खुशाल चालून विवा रे विवा सांजा म्हणूया आतां उठ नाच उडी मारुया सांजो वावाचे फेस्त करूया माथ्यार कोपेलां घालून दीस हो खुशाल चालून विवा रे विवा सांजा म्हणूया वाड्यार आमच्या दुकोर मारला आंबे पणस खावपाक लोक एकटोला सांजो वावाची गितां गाव गितार घुमट घेवन भुरगे येयल्या तोराताचो संशव गाजोवया नाचांचो सुरू करूया सगळीं सांगातान फेस्ते चालू एकवटांचो सांबाळुया आतां उठ नाच उडी मारुया सांजो वावाचे फेस्त करूया माथ्यार कोपेलां घालून दीस हो खुशाल चालून विवा रे विवा सांजा म्हणूया आतां उठ नाच उडी मारुया सांजो वावाचे फेस्त